Soglu Biravia, Yannikang Yoka Jun Git Gavia, Gitat Song 832, page 17. मोगाचा भवनन बिनानो तुमच्या सगळ्यांच्या नावान आयज या पवित्र मिसाच्या बलिदानाचे यजमानपण चलयता आमच्या याज्ञिक भावाक फादर एरेमी तो रिबेलो तांकां आमी माये मोगाचो येवकार दिता तो सांकवाडे सांतवारीचो बागीवन जुजेबाजाची सांतवार आसा ताचो रेतोर आसलो तेन्ना ह्या जाग्याचो ताणें जाय तो सांबाळ केला आनी जागो आमकां मेळूंक ताचो याद आसा ह्या पासत आमी चिंतले ताका ह्या आमच्या याज्ञिक भावाक आयज आमचे मदें आपोवंक रायतुरा हे फिरगोजेचो पादविगार कसो तो वावुरता दुसरे आमच्या याज्ञिक भावांकूय आमी माये मोगाचो येवकार दिता आमचो पादविगारूय फादर रोजार ओलिवेर आमचो पादविगार ह्या ओल्ड गोवा फिरगोजेचो आमचे मदें आसा दुसरे आमचे याज्ञिक भाव तांकां सगळ्यांक आमचो माये मोगाचो येवकार बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीं आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं
मोगाच्या भयणी भावानो, जेजूचेर पावार दवरतल्यांक खुरीस चोयताची आनी भरवशाची खुणा. ह्या संवसारांत सुखा बरोबर दूख आमच्या जिविताचो वांटो. बरेपणा बरोबर कश्ट आव्हानां आमकां उणी नात. जेजू बरोबर आमी आमचो खुरीस घेवन चलतांव. कारवार पर्वताची आमी वाट चलतांव. आनी जेजू भाशेन खुर्सा वरवीं आमी जोयती भोंवत जातेल्या म्हूण आमचो तीर बरवसो. मिलाग्रीच्या फुर्साची ही आयची दोबाजीक परब आमचो बावार्थ आनी बरवसो वाडयता. ह्या जाग्यार खुर्साचेर जायत्या लोकांक दिस्ती पडून जेजून तांकां परतून देवाच्या मोगाक जिखून घेतलीं. आनी ओन बावट आनी ओ धर्मी जिविताची चाल सोडून देवाची वाट चलूंक उलो केलो. आयज तोच उलो जेजू आमकांय करता. ताचो ताळो आयकून ताका खुर्सार उमकोळटा तो पळोवया. आनी खुर्सार जोयती भोंवत जालोल्या जेजूच्या बळान आमकांय जिविताच्या आव्हानाक फुडो करुया. हीच कृपा ह्या मिसाच पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमकां सगळ्यांक मागून घेवया. आमचे भयणीन आमकां सांगलां तें मनान धरून आनी हो जागो आमी उबी आसा तो पवित्र जागो भोव करून हांगा पाद्री आसात. थंय ह्या जाग्यार मोर ऑर लेस हो खुरीस पिड्याचो खुरीस आमी म्हणटा तो हांगा आसलो. आनी हांगा त्या तेंपार उदकाची जोर फुटलोली आनी ह्या पिड्याच्या खुर्साचेर जेजू दिश्टी पडलो. तो आमकां नवसरणी करूंक आपयता, जिवीत बदलूंक आपयता, पातोक सोडूंक आपयता. तर हे मिसांत वांटो घेतना आमी पातकी म्हूण वळखून एकामेका लागीं आनी देवा लागीं आमच्या पातकांचें भोगसणें मागुया. सोगली बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागीन सदांच आंकवार मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावू.
महिमान देवक उच सोर्गी देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझे पोरजे प्रीतीचा बापा पडलेल्या मनुष्या कुळाक उबारूंक तुझ्या पुताक जमनी तावर उबारचो आणि ताणे कुर्साचे वळवळे आणि येणपण भोगची म्हण ओगोनी जाणवायेन आनी मोगान तुवे थारायले ओ गूट ओळखून तुजो अप्रमित मोग आमी वाकणटांव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजूतायन दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजे सासनीक सुख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित आत्मेच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना लोक गोंटीच्या पुस्तका वेले वाचप त्या दिसांनी इज्रायल पोरजा होर दोंगोर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्त्या वेल्यान सुफाच्या दोर्या वाटेन चलूंक लागली वाटेर लोकांक पुरो जालें तीं देवाचेर आनी मोयजेसाचेर आड उलोवंक लागलीं कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं ह्या अरण्यांत आमी मोर्चाक हांगा उंडो ना
उदकूय ना पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचें सोरोप धाडलें लोकांक चाबून तांणी इज्रायलांत जायत्या जाणांचो जीव काडलो लोक मोयसेसाक सांगूंक लागलो सर्वेस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातोक केलें सर्वेस्परान आमची सोरशिल्लें हें सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनोती कर मोयजेसान पोरचे खातीर विनोती केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो तूं एक उज्या सारको सोरोप कर आनी तो एका कांब्यार उबारून दवर कोणांक तर सोरोप चाबलो ताचेर नदर घाल्ल्यार तो वांचतलो म्हणटोच मोयजेसान एक पितूलचो सोरोप केलो आनी एका कांब्यार उबारून दवरलो आनी जोर तर कोणांक सोरोप चाबलो तो पितूलच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वांचतालो देवाचें उतोरें आमचो जबाब हे भाशेन गावून जातलो Sorvesporan kelate Kodis visrunai Kodis visrunai Sugli Sorvesporan kelate Kodis visrunai Kodis visrunai म्हजो उपदेश चिद्दिवनाय म्हजे पोरजे हांव सांगूंक वेता ताका कांदी वपारिणी खबर सांगता पुर्विले गुट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडा पे करता Sorvesporan kelate Kodis visrunai Kodis visrunai To tanka margal talo tedna Ti taka sodunk laktali Ani kalzan taun ta ceshi Porto tali तेदना देव आपलें खडप मू परमेश्वर देव आपलो तारोक मू तांकां उगडास येतालो सोर्वे सोरांते कोदीस विसरुनाय कोदीस विसरुनाय तोंडां पुरतें मातें तांचें उलो तांच्या ओंटांची उतरां फोटकिरी ताका दिल्लें उतर काळजान ती सांबळ नासली ताचे लागीं केल्ल्या करारा विस्वाशी ना जाली Kodis visrunai, kodis visrunai Punaple vode konvalai, tanche tapatok tane bokshile Ani tanka sodoili
आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो आपलो क्रोध तांची चोडून दिलो ना सर्वेस पोरा कोदिस विसरो नाही कोदिस विसरो नाही भाग्योन पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिठी वेले वाचप भाव भयणीनो जेजू क्रिस्त देवाच्या सोयंबाचो तरी ताणें ही देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो मनशा भाशेन जिवन त्यावन तो खालतो जालो मोरो पुऱ्यान आनी खुर्सार मोरो पुऱ्यान खालतो देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस वर तें नांव ताका दिलें ह्या पासत स्वर्गार संवसारांत आनी पाताळांत आसलोल्या सगळ्यांनी जेजूच्या नांवाक दिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त इश्वर म्हूण सगले रचनेन परगटचें देवाचें उतर हें शुभ वर्तमानाक उबी रावया गीत गावया बी 8 पेज 24 सोवो आनी सातवो श्लोक आमी गायतल्यो सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू जुआवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजून निकोदेमाक म्हळें स्वर्गार तावन देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना जसो मोयजेसान अरण्यान स्वरूप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय ताचेर विस्वास देंवतल्या समेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय ताचेर विस्वास देंवतात त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्याक पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो खरेंच संवसाराचेर खास्तीचें फोर्मण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारोण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी वाकानी तुका प्रिय
दिसा प्रीतीच्या बाबा बहिणीनो आमचे गोयचे पवित्र सभेचो इतिहास बारकायेन आमी सगळीं जाणा जावंक जाय. थोडे आरएसएस मनीस आतां सांगतात की गोंयांत क्रिस्तांवपण पुर्तुगेजांनी हाडलें म्हूण. ही फोर्ट पुर्तुगेजांनी गोंयांत क्रिस्तांवपण हाडूंक ना. पुर्तुगेज गोंयांत येवचे पयलीं गोंयांत क्रिस्तांवपण पावलोलें. अरब ट्रॅवलर ताचें नांव इब्न बतूता. तो 13व्या शेंकड्यांत पुर्तुगेज गोंयांत येवचे पयलीं 300 वर्सां आदीं गोंयांत येयलो. आपलें फ्लीट घेवन तो स्टडी करूंक भोंवतालो आनी तो बरोवन दवरता की आपणाक गोंयांत आगनशिनी न्हंयचे देगेर. आगनशिनी न्हंय म्हणल्यार रिवर जुवारी. हे जुवारीचे नदीचे देगेर क्रिस्तांवांची घरां मेळ्ळीं म्हूण. तशेंच कोलवाले थंय दोंगरांचेर आदले सेंट थॉमस क्रॉस आमी म्हणटा तसले क्रॉस मेळ्ळे 2002 वर्साक गोवा युनिवर्सिटी आनी म्हाका आपयलो उलोवप दिवंक इंडियेचे वेगवेगळे युनिवर्सिटीचे प्रोफेसर्स थंय एकठांय जाल्ले तांकां एक लॅक्चर दिवंक आनी तें लॅक्चर हांवें दिलें तें ह्या टॉपिकाचेर पोर्चुगीज आर नॉट द पायनियर्स ऑफ क्रिस्टियनिटी इन गोवा. बिफोर द कमिंग ऑफ द पोर्चुगीज क्रिस्टियनिटी एग्जिस्टेड इन गोवा. 300 वर्सां पयलीं सुमार क्रिस्तांवांची घरां आसलीं. क्रिस्तांव आसले पुर्तुगेजांनी क्रिस्तांवपण वाडयलां. तांणी आमचे दर्याचे देगेर पुर्तुगेजांनी पयलें पावूंक ना तांचे पयलीं पावलें. तशेंच आमचे मदें एक रॉंग समज आसा की आमकां जेजुइतांनी क्रिस्तांव केलें म्हूण. तेवूय रॉंग. आमची दियोसेस जाली 1533 वर्साक. वॉज ऑलरेडी डायसीस म्हूण कोण पाद्री येयलोले आमकां आमच्या लोकांक हांगा. फ्रांसिस्कन पाद्री आमचे मदीं एकलो आसा हांगा. फ्रांसिस्कन ओपय आसा जाणटो आसा तो फोणे आसात. ते जेजुईत पाद्री जावंकूच ना. जेजुईत पाद्रींची वळ घडोवंकूच ना. फ्रांसिस्कन पाद्री येवन दोनूय नदी मदें रिवो जुवारी आनी रिवो मांदोवी हाका म्हणटा तिसवाडी द इलेज द आयलंड्स ऑफ गोवा हांगा ही दियोसेस जाली. बार्देस आनी शास्त्री क्रिस्तांव जावंकूच नात. थोडे आसले बारीक म्हणटच सान फ्रांसिस्को शावियर गोंयची दियोसेस जाल्या उपरांत 9 वर्सां उपरांत गोंयां येतलो. आफ्टर 9 इयर्स वेन डायसीस वॉज ऑलरेडी एस्टॅब्लिश इन गोवा 1542 वर्साक सेंट फ्रांसिस झेवियर गोंयां आयलो आनी गोंयां ताणें बोवाडो मारले उपरांत ताणें पळयलें हांगा पातोक चलता. गोंयांत जे ऑफिसर आसात ते पातकान जियेतात. ताच्यांनी तें पळोवंक जावंक ना. ताका वीट आयली. जे ऑफिसर हांगा ओल्ड गोवा शारांत जियेताले ते पातकान जियेताले. ताणें पयली चीट बरयली पुर्तुगालाच्या राजाक 27व्या जानेवारीचे 1547 वर्साक की हे मनशाक तुजें नांव पिड्ड्यार कोत्तात. हांगा ऑफिसर आसा ते पातकान जियेतात लोकांक पिट्टात तांकां हांगाचे काड. कांयच चेंज जावंक ना. कांयच बदलोंक ना. सांप्रदायिक शावेरान
दुसरी चीट बरयली राजाक 26 जानेवारीचे 1549 वर्साक आनी ते चिटीचो जबाब ना कांयच चेंज जावंक ना सान फ्रांसिस्को शावेर बॉब मारून मारून जिवीत बदलात म्हूण सांगून सांगून 1552 वर्साक सोंपलो सान जॉन येजुयाचेर तो सोंपल्या उपरांत पातोक वाडोवत वाडोवत रावले आनी पातोक वाडोवत रावले तेन्ना देवान 3 वॉर्निंग्स धाडली 3 शिटकावण्यो पयली शिटकावणी धाडली ती म्हणल्यार गोंयचो बिस्पन साहेब आसलो गास्पार लियांव पेरेरा नांवांचो आरसे बिस्प दावजी म्हूण वाडो आसा सकलाक साम्राज वयताना ओल्ड गोवा तुंय माय दे देवूश मॉनस्ट्री आसली ते मॉनस्ट्रीन बिस्म साहेब कोपेलांत इमाजी मुखार रोजार कोत्तालो इमाज जिवी जाली आनी इमाज बिस्मा लागीं उलयली पयलें मॉर्निंग दिलें निसणटण येवचें आसा ओल्ड गोवा शाराचेर मागीर दुसरें वॉर्निंग हांगा आयलें आयच्या दिसाक 23 फेब्रुवारी 1690 वर्साक आमी उबे आसा थंय आनी तिसरें मॉर्निंग आयलें सांता मोनिका कोवेंतांत 8 फेब्रुवारीचे पयलो शुक्रार पडलो कोरेजमाचो त्या वर्साक 1636 वर्साक जी सांता मोनिकांत इमाज आसा ती रोगताची दुकां रोडूंक लागली एकूच पावटी न्हय साबार पावटी रोडली कोचीन तावन बिस्प रांजेल आयलो पळोवंक ताचे उजीर इमाज रोगताची दुकां रोडली कोचीनच्या बिस्माच्या बिशप रांजेल हाचे मुखार टेस्ट केली दुकां आनी कळ्ळें खरेंच ही एका मनशाची दुकां हें दुसरें मॉर्निंग तिसरें मॉर्निंग आमी खबर कोत्ता ती दुसरें मॉर्निंग जें हांगा जालें तें 22 फेब्रुवारीचे 1619 वर्साक वयर मळबार सकाळ फुडें तांबडे बावटे उपतात ते दिसती पडले सकाळ तान लोकांनी पयलें पूण लोकांक कितें तें समजूंक ना द नायट बिट्वीन 22 एन्ड 23 हाचे भितर रात सकलाक दिवार सा मातियस गांवच्या लोकांनी पडले हांगा कुरीस आसा त्या कुर्साचे भोंवतणी सगळोच उजवाड जाला हो कुरीस आयज से कॅथेड्रलांत आसा ताका आमी म्हणटा पिड्याचो कुरीस पिड्याचो न्हय तो ताका लोकांक नांव घातलां पिड्याचो म्हूण पूण पिड्याचो न्हय तो मोदेराचो कुरीस तो गोरवांच्या राखणेंनी केल्लो कित्याक ती सिटी आनी हें सगळें मोळ आसलें गोरवां घेवन राखणें ह्या मोळार येतालें हांगा चोरोवपाक तो राखणेंनी केल्लो आनी एक व्हडलें हांगा चळप आसलें तें चळपाक तेंकून दवरलेलो पूण से कॅथेड्रलाचे पाद्रीन फादर मानुएल रोद्रिगीस ताणें तो ह्या तळपार घोट करून दवरलो आनी देखून सकलाक तावन ही झाडां आतां जाल्यात आदीं झाडां तशीं नासलीं सकलाक तावन दिवार तावन सगल्यांक हो कुरीस पयस तावन दिसती पडटालो 23 सकाळीं पोर्चुगीज मिलिट्री आसली मिलिट्रीचो दोतोर दोतोर पेद्रु द सिल्वा हो आपल्या सवंटाक आंतोनियोक घेवन पासो एक येतालो हांगा वयर दोंगरार सकल सिटी इट वॉज ए मुनिसिपालिटी आनी वयर येताना सकलाक पावले तेन्ना आंतोनीचे नदर कुर्सारीचेर गेली आनी कुर्सार जिवो मुनीस आसा कुर्साचेर उमकळटा एक जिवो मुनीस तो आंतोनीन दोतोराच्या सवंटान पडेलो ताणें म्हणलें दोतोर दोतोर पळय कितें जाता तें चोय वयर चोय दोंगरार आनी खरेंच पळयल्यार एक जिवो मुनीस कुर्साचेर उमकळटा
दोतोर आदि दोगुई वोई रेले वोई रेलर कांस ना फकत फुरीस आसा दोतोरान कुर्साक वेंग मारली आणि कुर्साचे उमावन घेतले आणि कुरीस सोडलो तेन्ना ताच्या हातांचो सगळोच परमोड येवंक लागलो सकला गेले पोत्तून सकलाक तान पोत्तून कुर्सार पडले पडल्यार पोत्तून मुनीस कुर्सार उमकळटा घरा गेली सगळोच लोक अजाप दोतोराचो परमोड येता सगळ्याक फामाद जाले आवाज जालो सगळो लोक एकठांय जालो मोर देन 300 लोक सकलाक एकठांय जालो आनी थंय तान पळयता तांकां दिश्टी पडलो खरेंच जिवो मनीस कुर्साचेर उमकळटा ओल्ड गोवा शाराक फुडो करून आसलो असो फ्रॉम इस्ट टू वेस्ट कुरीस आलूंक लागलो असो आनी असो आल्लो आल्लो आनी मागीर ओल्ड गोवा शाराक फाट केली कुरीस ते सायडीन पळोवंक लागलो इमाज ते सायडीन पळोवंक लागली सुरू जालें निसणटण ह्या सांग गांवचें प्रितीच्या भावा भयणीन बिस्मू साहेबान ते तेंपार कमिटी नमी आल्ली स्टडी करपाक एडवोकेट्स अँड थिओलॉजियन्स कोण तो दिसी पडला तो आणि बारीक स्टडी केल्या उपरांत जे जे मनशांनी पडयल्ले तांची चौकशी केल्या उपरांत तांणी स्टेटमेंट दिलो बिस्मू साहेबाक खरो जिवो मनीस कुर्साचेर दिसती पडला बिस्मू साहेबान आनीक सेपरेट कमिटी नोमी आल्ली आनी कमिटींत जापानाचो बिस्मू साहेब ताका पुऱ्यान आंतूंक घातलो आनी ही कमिटीन 7 तारखेर मायाचे 1619 वर्साक रिपोर्ट दिलो बिस्मू साहेबाक की ह्या कुर्सा दिसती पडला तो आनी कोण न्हय पूण जिवो जेजू देवाचो पूत आनी तेन्ना तावन हांगा हें फेस्त सुरू जालें आनी सकयली मुनिसिपालिटीन आयच्या दिसाक हॉलिडे दवरलो सगळे लोकांक हांगा मिसाक वचूंक फेस्ताक वचूंक मुनिसिपालिटी आसली तेन्ना हो दीस एक हॉलिडे कसो दवरलो प्रितीच्या बाबा भयणीनो कुर्सार जेजू दिश्टी पडलो तो कित्याक फॉर रिन्युअल फॉर चेंज ऑफ हार्ट आयज हांव हॅप्पी हांव सदांच रावतालो हो जाग्यार जुंय पवित्र जेजू दिश्टी पडला तोच न्हय पूण ह्या जाग्यार आमचे सांत पाद्री 1685 वर्साक आनी ताचे पयलीं फादर पाश्कुआल कोस्ता जेरेमियस हांगा येवन रावले हांगा पुल्लोलो आसा ताका ताचो फोन हांगा आसा सांत पाद्री ह्या जाग्यार येवन रावले जुसेबाज ताचे होली प्रिस्ट आनी सगळे आमचे गोंयकार सांत पाद्री जे श्रीलंकेन गेले आनी पोत्तून आयले तांकां तुंय फाटल्यान सिमतेरी आसा मुखार ते सिमतेरीन पुल्लोले आसात म्हणून वाको दोंगोर वाको जागो पवित्र जागो होली प्लेस ह्या जाग्याचेर आमी सोडपट पडून उमाव घेवंक जाय कित्याक पवित्र जाग्यार आमी आसा जेजू दिश्टी पडलो तो जागो आनी आमचे सांत भाग्यवंत पाद्री हे जाग्यार जियेले आनी हे जाग्यार मेले आनी तांकां पुल्लोले आसात हे जमनीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो जेजू कुर्सार कित्याक दिश्टी पडलो वॉर्निंग पातोक वाडले पातकांतली मेकळी जावंक पातोक सोडूंक उलो मारूंक जेजू हांगा दिश्टी पडलो तर आमी कोरेजमाच्या काळार आसा कोरेजमाचो काळ सुरू केला कालतावन वो टायम आमकां टू एंटर विद इन आवर सेल्फ आमचेच अंदोजकोरान भितर सरून म्हजें आनी तुमचें जिवीत आमचें जिवीत खंय पावलां हाव आर वी इन रिलेशनशीप वीथ गॉड एन्ड वीथ ह्युमन बिंग्स मनशां कडेन आनी देवा कडेन आमचे संबंद कशे आसात ताचेर नदर घालून अदीक आनी अदीक देवाशी आमी येवंक प्रितीच्या बाबा भयणीनो आयच्या दिसा विशय घेतला तो म्हणल्यार कुर्साच्या जैतांतल्यान आमी आव्हान घेवन फुडें पावलां मारूंक एक चॅलेंज कशी फुडें पावलां मारूंक जेजू जिकलो कुर्सा उदेशी सैतानाचेर देंवचाराचेर पातकाचेर जैत व्हेलें तुवें आनी हांवें पावल फुडें मारूंक जाय
तुवें आनी हांवें कसलेय संकश येवन कसलेय दूख येवन कितेंय येवं फाटी पळोवंक जायना वचूंक जाय मुखार जेजून आमचें जैत व्हेला तो आमचे बराबर आसा ताचो खुरीस घेवन आमी फुडें वचूंक जाय तो जेजू म्हणटा टेक अप युअर क्रॉस एंड फॉलो मी तुजो खुरीस घे उकोल तुजो खुरीस दिसा दिसपटो खुरीस जायत गळितें तुजें दुयेंस जायत गळितें तुजी भुरगीं जायत गळी तुजी घरकान्न जायत गळी तुजो घरकार जायत गळी तुजी शेजान जण एकल्याक वेगवेगळे तरेचे खुरीस आसात तर घे तुजे खुरीस तुज्या खांदार आनी जेजू म्हणटा चल म्हजे बराबर यो म्हजे फाटल्यान हांवें कुर्साचेर जैत व्हेला तुकाय हांव कुर्सा वरवीं जैत दिता तर प्रितीच्या भावा भयणीनो जिवितांत प्रॉब्लेम येता तेन्ना आडखोळी येतात ना भिवपाची गरज ना आंग काडपाची गरज ना कित्याक जेजू गेला फुडें तो आमचो सडवंडार ताचे फाटल्यान आमी वेतांव तो आमचे बरोबर आसा तर प्रितीच्या बाबा म्हणिनो आयज खेरीत भशेन जिविताच्या आव्हानाक फुडो करूंक कृपा मागताना आमचें जिवीत बदलूंक ह्या जाग्यार जेजू कुर्ता दिश्टी पडलो तर आमचें पातोक सोडून कुमसार जावन नवें जिवीत सुरू करूंक आमी ह्या मिसान कृपा मागुया उबी रावया आमचो भावार्थ व्हडल्यान पुरगटुया सत मानता देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गान पृथ्वीच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवी तातूंत अरबीं गरबी सांबवलो आंकवार मारे तावन जल्मलो पोंच पिला ताका ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदारा देवपाच्या उजव्याक बसला तुवें ताण जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवी तात्म्याक कातोलीक पवी सोबेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासांचें जिवीत आमेन बाबानो आनी भयणानो ह्या वेळार तुणी आमची मागणी आमच्यो गरजो देवाक आमी उक्त्यो करुया जसो मोयजसान अरण्यान सोरोप उबारलो तसोच देव मनशाच्या पुताक उबारतलो देवान कुर्साचेर उबारलोल्या जेजू पोवीत सोबेच्या फुडाऱ्यांनी भियेनासतना परगट करूंक तांकां कुर्पेन बोर म्हूण बापा लागीं मागुया कुर्साचें मोरण आपणाचेर घे पर्यान देवाक तो कालतो जालो सरकारी फुडारी आनी पोजेची जबाबदारी आसलोले वडील आपले सेवेन देवाक कालती जावं म्हूण आनी निस्वार्थीपणान वावरूं म्हूण बापा लागीं मागुया देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो आमच्या जिवितांत दुबाव निराशीपण येता तेन्ना जिवितांतले कोश्ट आनी आव्हानां आमकां बारादीक लागतात तेन्ना कुर्साचे नोदोर मारूंक आमकां शिकोय म्हूण बापा लागीं मागुया संवसाराचे तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो जेजूक सोडवोंडार म्हूण मानून घेयनात वो देवाच्या मोगाक आपलें कालीज मोन उगोडनात तांकां सोर्गीचो उजवाड दी म्हूण आनी जेजूक तांबो नासतना परगट करूंक आमकांय कुर्पेन बोर म्हूण बापा लागीं मागुया आमचे मागणे आयकून घे बाबा
मोगाळ बाप्पा तुझ्या भुरग्यांनी तुझे मुखार घातलोली मागणी दोयेन आयकून घे. आनीकूय जायते आमकां मागचें आसा, तूं आमच्या काळजा मनांत कितें आसा तें जाणा. आमी मागलां आनी मागूंक ना, पूण आमकां गरजेचें तेवूय फावो कर. आयज आमचे क्रिस्तांवपणाचेर संकश्ट येयल्ले आसात. हे आमच्या भारताच्या देशांत एकूच धर्म आसचो असले मनांचे मनीस आसात. दुनिया सगळ्यांक तांकां तुज्या हातांत आमी घालतां. आमच्या भारतांत सगळ्या मनशांक आपआपलो धर्म परगटूंक आनी पाळूंक सोंपेपणां दिता, तशें हे मनशांची काळजां मनां बदल म्हूण आमी मागतां. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमीन. दनातोरेचे वेळार गीत गावया. गीताचो अंक C39 पेज 45. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे मोशे आनी तुमचें बोलिदान सोर पदवेदार देवा बाप्पाक मानता तसले जावं म्हूण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिले आमच्या नाके पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वस्वर आनंद घेऊन. देवा आमच्या बाप्पा, कुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुळाक पातकांचें बोगसणें जोडून घेतलें, हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सोर पातकांतलें आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागतां. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमीन.
सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आमचे काळसा उबारूया आम्ही ते सर्वेश्वराकाय उबारता सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आणि सासनाच्या देवा सोर्व काळी आणि सोरताय आम्ही तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं मनशा कुळाची सोडवण कुर्साच्या रुखार करूंक तुवें तारायलें रुखांतावन मरण उपजल्लें रुखांतावन जिवीत उपजोचें रुखा वरवीं देंवचार जैती वन जाल्लो रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवजण देखून कुर्सार जैती वन जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सोर्गींचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वा कांटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवीत तूं सगळ्या पवीतपणाची जोर तुज्या पवीत आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच क्वेश्चन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरपुंची तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत
पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. बावर्ताचो गूट पोरगोटूयो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवीत आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलिप नेरी कार्दियाल फेरो आमच्या गुंवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवो सोदरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागीवन झुजे बागीवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवितात्म्याच्या एक पोणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. बाबा भयणीनो कुमी नांवांक म्हणटात देवाच्या भुरग्यांचें जेवण आनी जेजून शिकयलोलें एक मागणें आसा त्या मागण्याक म्हणटा देवाच्या भुरग्यांचें मागणें. देवाच्या भुरग्यांचें जेवण जेवंक पयलें वेचे पयलीं देवाच्या भुरग्यांचें मागणें म्हणून तयारी करुया. आमच्या बाप्पा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यान भोगशिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणीन पडून घेवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेश्वरा बरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर पदकांनी सुटय आनी सोर आकांदांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल
आणि तुझे कसे प्रमाणे तिका शांती दी आणि तूच तिका एक वटान सांभाळ. तुझो जी येताय आणि राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक सुमियाची शांती सोदांक तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. एकामेकाक शांतीची खुणा दिवया. कालवारच्या दोंगरार उमकळलेलो ह्या जाग्यार कुर्साचेर दिश्टी पडलेलो तोच जेजू कुमिनावांच्या साक्रामेंता उद्देशी आमच्या काळजांत रावूंक येता. नितोळ काळीज मनान जेजू घेवंक तयार आसात ती खरेंच सुभागी. सुमिया तुवें म्हज्या भितर विशय म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका बोला की मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान योगकार दिताना गीत गावया. गीताचो अंक D7 पेज 50. That's all my mogul, mit mena shilom.
30, page 63.
तुमचे येसो आमच्या काळजान आयला ताका दिनवासून आमी गीत गावया गीताचो अंक F6 पेज 88 सुमिया जेजू क्रिस्ता कुर्सार उम कोळटाणा तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवीत कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुज्या कुर्सा तावन उपजतोल्या देवीक जिवान आमकां बोरल्याय तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवंतपणांक तुज्या सांगात आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं कालतिकायेन मागता तूं जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक मातशें बसुया. मोगाच्या भयणीनो आनी भावनो खुशालकायेन आयज आमी देवाची वाखाणणी करता कित्याक आमचे गोंयचे पवित्र सभेक हो पवित्र जागो देवान आमकां फावो केला. हे पासत आमचें काळीज मन हे मिसाचे भेटेन आर्गांच्या मनान देवाक आमी उबारला. देवाक दिनवासतना ह्या जाग्या पासत आनी आयजूय ह्या जाग्याक लागून जायतीं देवाचीं बेसांवां आमकां मेळटा. ह्या पासत देवाक आमी आर्गां दिता. जायतीं भावां भयणां ह्या जाग्यार देवाचो अनुभव तांकां मेळटा. कांय वर्सां जालीं हांव हांगासर आसल्यार 8 वर्सां जालीं म्हाका फादर येरेमेतूय ह्या जाग्यार आसलो. सुमार 10 वर्सां ताणें ह्या जाग्याचो सांबाळ केला. थोडीं वर्सां आदीं दोगां मनशां आयलीं हांगासर म्हाका मेळूंक. आमचो जॅनरेटर आसा आनी त्या जॅनरेटराचो म्हाका एन्युअल मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट सायन करूंक जाय आसलो. म्हज्या ऑफिसान म्हाका मेळूंक आयलीं तीं. क्रिस्तांव धर्माची मनशांनूय तीं, हिंदू धर्माची मनशां तीं. आनी ऑफिसान बसलेलीं आसतना सायन करच्या आदीं कॉन्ट्रॅक्ट ती म्हाका विचारूंक लागली, फादर आमी पयलेच फावटी हांगासर आयल्यां ह्या जाग्यार, ह्या जाग्याचें खाशेलेपण कितें फादर? वॉट इज द स्पेशलिटी ऑफ दीस प्लेस? आनी हांवें तांकां विचारलें
कित्याक विचारता तुमी म्हाका ना फादर आमी ह्या जाग्यार येतालीं तेन्ना ह्या दोंगरार वयर सोदतालीं तेन्ना आमकां वेगळेच तरेन कितें तरी भोगलें फादर वी एक्सपिरियन्स समथींग डिफरंट आनी ह्या पासून आमी तुका विचारता फादर कितें आसा ह्या जाग्यार मोगाच्या बाबडीनो जाय त्या लोकांक आयजूय ह्या जेजूच्या आसण्याचो आनी दिसण्याचो अनुभव आयजूय मेळटा काल परोच गेल्ल्या सोमवार आयतारा आमची तरणाटी आयिल्ली हांगासर एके फिरगोजेची ताका रेतीर आसलो दोन राती तीन दीस रेतीर आनी वेच्या आदी एकले तरणाटें चेडूं म्हाका म्हणटालें फादर आपणाक जेजू दिसती पडटा फादर त्या खुर्साचेर तुमी ताचेर पेंट केला फादर तो जेजू हांवें म्हणलें ना ताचेर पेंट करूंक ना म्हाका जेजू दिसती पडलो फादर आयजूय जाय त्या लोकांक बावाडतान ह्या जाग्यार जाय तीं तरणाटीं जाय तीं भुरगीं जीं रेतीराक येतात आपलो अनुभव सांगतात ती आमकां आनी जाय त्यो मिलाग्री ह्या जाग्यार तान घडटा सांगपाक सगलो वेळ उणो आसा ताका लागून पूण तुमकां एकल्याक हांव काड जाणतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी बावाडतान मोगान ह्या जाग्यार आयल्यात आनी येतात आख्खें वरसभर पयस पयस तान येतात तुमी तुमच्या बावाडताचेर तुमच्या मागण्याचेर देवान जाय तो आशिर्वाद घालचो म्हूण हेंच आमचें मागणें आमच्या याज्ञीक भावांक आमी काळ जाणतान देव बरें करूं म्हणटा फादर रेमेत्री बेलो जाणे मिसाची भेट भेटयल्या आमकां देवाचें उतर पोरगोटलां आमचे गोंयचे पवित्र सभेची आमच्या बावाडताची ह्या जाग्याची कितली माहिती ताणें आमकां दिल्या ताका ह्या जाग्याचो जाय तो मोग आनी ह्या पासत हांव खुशाल जालो जेन्ना फादर रेमितान वय म्हणलें हांव येतां फादर रेमित आमचे दिनवास आमचे सगळ्यांच्या नांवान फादर सातुर्नीन फादर एरन ब्रदर एरन सिस्टर वेरोनिका सिस्टर लिलियन आनी सिस्टर अनिशा आमच्या सगळ्यांच्या नांवान फादर रेमिताक आमचे काड जाणतान दिनवास आमचे बरोबर आमचो पादविकार आसा पद रोझारियो ओलिवेरा कॅनन रोझार ओलिवेरा आमचो गांवचो पादविकार ओल्ड गोवाचो पादविकार आमचे बरोबर आसा खरेंच आमी खुशाल ताकाय आमी दिनवास जावं कित्याक हे फिरगोजेन ताचे फिरगोजेन हो मिलाग्रींचो खुरीस आनी मिलाग्रींचो खुरीस थंयसरूच आसा कथिद्रलान आसा तो कातेद्राल से कातेद्रालान तशेंच ताचे फिरगोजेची जाय तीं भावां भयणां आयज आमचीं वॉलंटियर्स आसा ट्रॅफीक पडयता दुसरो वावर करता हे फिरगोजेंतलीं चडशीं ओल्ड गोवाचीं दुसऱ्याय लागशिल्ल्या फिरगोजांतलीं आसा आनी ह्या पासत म्हजे दिनवास फादर रोझारी कित्याक जाय तीं ताचीं फिरगोजकारां मोगान अपुर्बायेन ह्या जाग्याचो जाय तो सांबाळ करता ह्या पासत फादर रोझारीकूय ताच्या आसण्या पासतूय दिनवासता आमचे बरोबर आसा फादर आवसेम मोंतेरो फादर आवसेम आमकां ह्या दिसांनी नोवेनाच्या दिसांनी कुमसाराच्या संस्काराक सदांच चुकयनासतना ताणें आदार दिला ताका आमी काळ जाणतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक मोगान अपुर्बायेन जाय ते सोसनिकायेन सदांच कुमसारांक बसतालो तो ताका आमी दिनवासतांव फादर आफोन्स आसा आमचे बरोबर फादर आफोन्स मेंडोन्सा इज द डिरेक्टर ऑफ द लिटर्जिकल सेंटर आनी थोडीं काळ थोडीं वर्सां म्हाका दिसता एक स म्हयने एक वरसभर ह्या केंद्रानूय ताणें वावर केला ताकाय दिनवासता फादर कायतान आसा आमचे मदें आनी फादर जॉन मार्सेलचे फिरगोजेन वावुरतात मार्सेला एस व्ही डी दोगोय तेवूय आमचे बरोबर आसा आमच्या वारादांतले पाद्री तांचे ते आयले देखून सकाळीं फुडें आयले ते बरे बेगीन आयले कित्याक ट्रॅफिकाक लागून जाय तो वेळ आमचे बरोबर आसात ते तांकां आमी दिनवासतांव तशेंच आसा आमचे बरोबर फादर सावियो विएगस सांबराज हांगासरलो पादविकार म्हजो कंपेनियन आनी आसा आमचे बरोबर फादर रिचर्ड डिसिल्वा फादर रिचर्ड इज अ फ्रँसिस्कन प्रिस्ट सद्याक नासीक ते वाटेन आसा तो पिरायेन देवान ताका जाय ती पिरायेचें देणें फावो केलां पूण तरी पूण देवाचो जाय तो मोग आमचे रायतुरचे सेमिनारीन ओत्मीक गुरू कसो तो वावुरला आनी आयज खरीद भाशेन आयला ह्या जाग्यार ताकाय आमी दिनवासतांव
आयची सेवा धर्माची मानदावड केल्या, वाचपांक केल्यान, मागणी केल्यान सगळें पडेला तांकां आमचे दिनवास. आमचे गायन मंडळ द कॉयर तिनूय मिसांक सकाळींतान फादर एरन हाच्या फुडारीपणां काल तांणी बरे भाशेन गायन केलां आनी मिसान बरे भाशेन वांटो घेवंक आमकां आदार दिला. खरेंच जाय ते दीस तांणी तयारी केल्या फादर एरनाक आनी दरेका कॉयराच्या वांगड्याक नांवां घेनान तांची वेळाक लागून तांकां म्हजे खेरी दिनवास. कित्याक खरेंच बरे भाशेन हो कॉयर तांणी केला. आमचे इंटरसेसरी ग्रूप मेंबर्स आख्खे ओरसभर ह्या घोराक जाय तो मागण्याचो तेंको दिता आनी आपलो वेळ दिता. कित्याक ह्या घोराकूच पयले सुवातेर मागण्याची गरज. कित्याक हो जागो तर बागीबंद जातलो जाल्यार ह्या घोराकूय मागणें गरजेचें. आनी आमची भावां भयणां इंटरसेसरी ग्रूप मागण्यान रावून जाय त्या लोकांच्या गरजां पासून ती मागतात ती तांकां आमचे दिनवास. आयजूय वॉलंटियर्स कशीं तिवूंच आमकां आदार करतात. दुसरी आमची भावां भयणां आसात वॉलंटियर्स म्हूण तांकां आमी दिनवासतांव. ट्रॅफीक अरेंजमेंट करूंक आमकां आमचें जशें सांगलां ओल्ड गोवाची भावां भयणां आमचे भाव उर्दीक करून जाय तो तोकोस घेता वर्साच्या वर्सा. सगळ्यांची नांवां काडिना. आमचो भाव एडी, लॉयड, ग्लेन ग्लेन आमचो भाव जाणें आमकां रस्त्याचेर सगळें क्लिनींग करूंक जाय तो तोकोस घेतला ताणें. तशीच आमची भयण सेंड्रा गोन्साल्वीस आमची ओल्ड गोवा सरपंच ती ताकाय हांव दिनवासतां. तुमी जायत्यांनी डोनेशन्स दिल्या ह्या दिसांनी आमच्या घोराक आनी गरजेवतां पासत जायतीं दानांय भेटयल्यांत. काल आमी गरजेवतांक दानां वांटल्या जायतीं जाणां आयिल्लीं हांगासर. म्हणटकच तुमकां आमी तुमी दिल्ल्या पासत तुमकां दिनवासतांव. आमचो भाव बेयातो आशिर्वाद एंटरप्रायसीस वर्साच्या वर्सा चुकयनासतना आमकां एलईडी स्क्रीन्स मागीर कॅमराज लायव्ह स्ट्रिमींग करूंक सगळीं मिसां चुकयनासतना आमकां तो आदार करता. एक पयसो घेनासतना तो उदारपणान ह्या जाग्याचो ताका जाय तो मोग. आनी ह्या पासत भेया तो आमच्या भावाक आनी सगळ्या ताच्या बरोबर वावुरतल्यांक ताची दुआसा बर्नीस लिओनार्ड तांकांय आमचे काळजांतान दिनवास. रॉनी आमचो भाव जाणें आमकां बासीचो आदार दिला. हेनरी आमचो भाव आमकां पेंडॉल घालूंक आदार दिला. तशेंच ह्या म्हज्या घरांत वावुरतली म्हजे यादनीक भाव फादर सातुर्नीन फादर एरन ह्या दिसांनी नोवेनाच्या दिसांनी आनी आयच्या दिसा जाय तो पेज काडला ताणें. म्हाका हांवें व्हडलो हुस्को घेवंक ना. कित्याक सगळें ताणींच पडयलां. नोवेनाची सगळी मानदावड आयच्या दिसाची मानदावड जाय तो भार काडला फादर सातुर्नीन फादर एरनांक म्हजे खेरी दिनवास. तशेंच आमचे बरोबर आसा ब्रादर एरन रायतुरचे सेमिनारींतलो. आमच्यो सिस्टरी आहात एफ एम सी के सिस्टर्स वेरोनिका लिलियन अनिशा जाय तो वावर ह्या दिसांनी मोगान केला ताणी. हें सगळें डेकोरेशन तुमी पळयतात. सिस्टर अनिशा लिलियन वेरोनिका आमची भयण आलिफा आमच्या ऑफिसान वावर करता. जाय तें डेकोरेशन करूंक सगळें करूंक ताणी वावुरल्यांत. तेच बरोबर आमचो भाव नॉबर्ट गोम्स नॉबी ह्या आमच्या घराचो वांगडी तो लायटीचे साउंडाचे आमच्या घराचे कितें जालें सगळें तो पळयता दीस आनी रात. जाय तो वावर केला ताणें. ताकाय आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या घरांत दुसरी भावां भयणां आसात वावर करतात ती तांकांय आमी दिनवासतांव. पेज आयज आमी पेज फाटल्यान पेज आमचे जाय त्या भावां भयणांनी तांदू वाडून दिल्यात. थोडीं जाणां तांदू घेवन येता हांगासर. खरेंच बावाडतान दुबडीं तीं खरें म्हणल्यार तांचे लागीं जाय तें ना. शेतान वावर करतात त्रास काडटात तीं. पूण अशें म्हणटात फादर थोडे तरी तांदू दवर फादर नो. दे आर नॉट रिच पीपल दे आर नॉट वेल टू डू दे देमसेल्स फायंड इट डिफिकल्ट टू हॅव द डेली ब्रेड. पूण तरी पूण बावाडतान तांदू घेवन येता फादर. आमचे गोच्चे ते आमच्या शेताचे ते फादर दवर सगळ्यांक म्हजे दिनवास. पेज जेवंक वेताना बावाडतान
ही रीत आमी पाडूया परंपरा ती पण भावार्थ गरजेचो भावार्थ गरजेचो बागी वंशू साहेबाचो उगडास करूया श्रीलंकेत असताना ताणें पेज दिवन जायत्या लोकांक पेकोवणी मेळ्ळी पिडेंतली न्हू ताचो उगडास करता आमी ही पेज जेयताना मिसां दिवंक कोणें सोदता जाल्यार मिसां दिवंक ह्या घराक कसलोय आदार दिवंक सोदता जाल्यार आमची वॉलंटियर्स आसा भायल्यान तशेंच रिलीजियस आर्टिकल्स आनी दुसऱ्यो वस्तू उमो घेवपाक आतां रोखडें दुसरें मीस ना ताका लागून सवकासायेन मांदावडीन उमो घेवचो म्हूण मागता न्हू कित्याक थोडे फावटी आमी लोक आसा आमकां सगळ्यांक बेगीन वचूंक जाय समजता हांव पूण मातशी सोसणीकाय घेवची मातशें पासियेंस घेवचें म्हूण मागता आमची वॉलंटियर्स सांगता तांचें आयकुचें पयलीं इगर्जेन आसा तांणी उमो घेवचो आनी उपरांत दुसरी आमची भावां भयणां ह्या दारांतल्यान सायडीच्या दारांतल्यान म्हज्या उजव्याक आसा तें त्या दारांतल्यान आमी मागीर भायर सरून कोणी पेज जेवंक वेता तांणी फाटल्यान तुमकां थंयसर ती मेळटली कोणाकूय चुकलां जाल्यार माफी मागता आनीक तुमकां सगळ्यांक आनी एक फावटी देवाचो जायतो आशिर्वाद आमी मागता उबी रावन देवाचो आशिर्वाद आमचेर मागया फादर हेनरीन सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणला जायती वर्सां जाली म्हाका दिसता 8 वर्सां जालीं वो 9 जालें लोक तो हांगा आसा वा उरता म्हजो स्टुडंट ताका हांवें शिकयला म्हजो स्टुडंट तो सिमिनारींत राशिल्लो हांव ताचो प्रोफेसर ताका ताणें म्हाका हांगा आपयलो देखून देव बरें करूं म्हणटा आनी हो जागो तो सांबाळटा दुसऱ्या फादरां बराबर सातुनीनूय आसा तोय म्हजो स्टुडंट सो ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा हो जागो सांबाळटा देखून म्हाका एक व्हडली आस 10 वर्सां ह्या जाग्याचो इन्चार्ज आसलो तेन्ना आमच्यांनी फकत हें 3 पावटी घर उबोवन गेलां तेन्ना 3 पावटी हांवें सारकें केलां पूण व्हडलो मेजर वावर करूंक जावंक ना कित्याक हो जागो आमच्या हातांत आसूंक ना दीस फ्रॉम 1835 द होल प्लेस इन्क्लुडींग द चर्च बिलोंग टू द गव्हर्मेंट ऑफ पोर्चुगल पुर्तुगेज सरकाराचो 1835 वर्साक रिलीजियस पाद्रींक धांवडायले आनी हो जागो पुर्तुगेजांनी आपल्या हातांत घेतलेलो पुर्तुगेज गेले उपरांत दीस बिकेम द प्रॉपर्टी ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा म्हणटा आमचे चर्चीचो नासलो जेन्ना फादर सांतान फालेरा वॉज इन्चार्ज ऑफ द सेक्शन ऑफ द कॉन्फ्रेरियस आनी हांव हांगा इन्चार्ज आसलो तेन्ना कोर्ट केस घातली आनी ती कोर्ट केस जिखले उपरांत रोखडेच बिस्मू साहेबान हांगा हो रिन्युअल सेंटर करपाचो निर्णय घेतलो आनी आयज हो जागो सांबाळ्ळा आनी बरो आसा श्रीलंकेचो लोक हांगा येतालो सांजेवाजाचो जागो पळोवंक तुमी जाणात सांजेवाज वयर रावतालो माडूय पडे आसा थंय रावतालो सांजेवाज थंयच रावतालो चड करून रोजार कोत्तालो आखीर रातभर तर तो जागो पळोवंक येताले तेन्ना श्रीलंकाचो लोक म्हणटालो म्हाका कितेंय तरी करात आमच्या पात्रोणाचो सांजेवाजाचो जागो सांबाळात आनी आयज ते येतात तेन्ना पळोवन हॅप्पी जातात की हो जागो सांबाळला म्हण आनीक एक आशा उरल्या म्हजी जो खुरीस से कातिद्रलांत आसा ताचो जागो तो न्हय ताचो जागो हांगा तो पोत्तून येवंक वडिलांच्या मनांत घाल म्हूण आनी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया तांचे तांणी उदारपणान तो हांगा हाडूंक दिवंक हें मागणें करुया आनी सेकेंड मागणें इन द इयर 2024 आमचे इलेक्शन आसात लोकसभेचीं इलेक्शन आसात तुमी जाणात हो सरकार चलता तो आमकां क्रिस्तांवांक आनी दुसऱ्या धर्माच्या लोकांक सतायता तुमी जाणात तर आमकां बरो सरकार मेळूंक दिल्लीक येता त्या वर्साक 1 वर्सभर आमी कोतकोतीत मागणें करुया निमाणो आशिर्वाद घेवया सर्वेश्वर तुमचे सोवे आशीर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागुयात आनी दर एका मागण्या फाटल्यान आमेन म्हणून जबाब दिवचो सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळूं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकून तो तुमकां मैपासान आनी काकलुतीन वागोवं दुलोबायेन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तुमकां दिवं
आणि सोर पदवेदार देवाचो बापाचो आणि पुताचो आणि पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देऊ आणि सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. वचून येयात जेजूच्या मोगान आणि शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मागणे करूया आम्ही मिलाग्रींच्या खुर्साचे. तुमच्या बसकेचेर आम्ही दवरलेले ते सगळीं बरोबर आम्ही म्हणया पवित्रा खुर्सा जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या पलंगा तुझे वयर जेजून सगळ्या मनशा कोडाचे थारण केले आनी जोडले आमकां बोक्सणे पातकांचे. देव उत्साराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडले आमकां देव जिवीत आनी केली आमकां देवाची भुरगीं. जेजू बरोबर दायजी सासनांच्या सुखाची खुर्सार मरोन तूं मोगाळा जेजू बापाक खालती जालोय. आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाठ करची. आपलो खोरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचे. ओय मोगाळा जेजू नाकारता म्हाकाच, नाकारता सगळ्यो म्हज्यो खोट्यो भोंदावण्यो. घेता म्हजो दिसपटो खोरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खोशी. तुवेन आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या खोर्साच्या आदारान फुडें सोदता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो अंतर करिनासतना सगळ्या म्हज्या भावा भयणीचो. न्हयच म्हाका बरें करतल्यांचो पूण म्हाका कसलोच आदाव व फायदो हाडिनासलेल्यांचो आनी खरेच भाशेन म्हज्या दुस्मानाचो म्हाका वायट करतल्यांचो. हें सगळें करूंक जेजू सोरवंडारा म्हाका जाय तें सोंसचें पडटलें, सांडचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगळें म्हळ्यार तुजोच खोरीस मोगाळा जेजू. हेंच तें तुज्या खुर्साचें देवसांव खुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता. पवित्रा खुर्सा तुजे वयर जेजून आदावाच्या पातकाचें बोड मोडलें आनी पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर जैत वेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. आमची गरज जेजू फुड्यान दवरुया. सगळे बरोबर म्हाका आदार दी. हांवें पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर झुजूंक आनी जैत व्हरूंक आनी सोसनिकायेन तुजेर पात येवन रावूंक देवाचे खोशे पोरमणे तुजे लागीं मागता ते मेळो पासून अशें जावं. आयज सांजे 6 वरांचेर इंग्लीश भाशेन मीस आसतले. शेवटाक आमी गीत गावया. गीताचो अंक I-25, page 132. Solo
स्वर्गाच्या बाबडीनो विसरलो या आमच्या घराक और इतिराचे घर एका आमचे पुस्तक आमचे म्हणू येता सिंग टू द लॉर्ड गायना करूंक आमच्या इतिराच्या घराचे आमचे पुस्तक आम्ही एक भायर काढला ताचेर जायतीं गायनां आसा कॅरिजमॅटीक हिम्स दुसरीं गायनां जीं आमी अडोरेशनाक गायतांव वो आमची हिलींग सर्वीस आसता प्रेज एंड वर्शीप आसता तेन्ना गावूंक हें आमच्या केंद्राचें हें पुस्तक ताची आमी उक्तावणी करता विमोचन करता फादर येरेमियाच्या हातांतल्यान सिंग टू द लॉर्ड न्यू एज प्रिंटर्स ताणें तें छापून हाडलां तांकां आमचे दिनवास फादर झेवियर आसतना ताचो जायतो वावर केल्लो ताणें फादर सातुर्नीन आनी फादर एरनान आतां तो शार्ती पावयला तो सोंपयला तांकांय म्हजे दिनवास